women are feeling unsafe in this country. Across the nation, we have done protests from Delhi, from Kashmir to Kanyakumari. Our protests are going on, and we will make sure that there's a strict law against these atrocities against women. So the NSUI, the Congress Party, stands with the students, with the women of the nation. पुणेचे सगळे नागरिक हांगा एकठांय आयल्या जो डॉक्टर ममिता हाजेर अत्याचार जालो, ताजेर रेप जावन ताजो मर्डर जालो, तो निषेध व्यक्त करपाक आमी हांगा सगळे आयल्या. जशें आज म्हाज्या बरोबर आमचे काँग्रेस पार्टीचे मनीषा उजगांवकर, हांव जनरल सेक्रेटरी काँग्रेस पार्टी, तर आमी गोवा प्रदेश काँग्रेस पार्टीच्या वतीन आज जो अत्याचार जाला आनी जी आज निषेध फेरी जी हांगा फोंड्यान काडला तेका आमी काँग्रेस पार्टी आमचो पाठिंबो व्यक्त करता. खूप वायट घटना, जशें मनीषान सांगले की आमच्या देशाच्या आज प्रत्येक मनशाचे काळीज आज रडटा. हेजे दुःख आसा पळय हे प्रत्येक नागरिकाक दुःख जाल्लें आसा. बेटी पढाओ बेटी बचाओ म्हणटा. आमची बेटी ही शिकली, एक गरीब घराण्यांतली बेटी जी शिकली, जी दोतोर जाली आणि आज जी ट्रेनिंग घेताली आफ्टर पोस्ट ग्रॅज्युएशनाक, एक हार्ड वर्किंग दोतोर म्हणजें नाव असलें, त्या दोतोराचेर अत्याचार केलो आणि तेजो आज मर्डर जालो. आज महिला फक्त खंयच्याय क्षेत्रांत जी आज आमकां महिला रिक्षा चलयता थंय दिश्टी पडटा आणि आज जी दोतोर म्हणजे आज वायट घटना घडली त्या स्तराचेरूय दिश्टी पडटा. IAS ऑफिसर जाले, वेगवेगळ्या पोझिशनाचेर आज महिला पावल्ली आसा. एका अर्थान आमी म्हणटा मनीषान सांगले तशें की इक्वॅलिटी घोशणा खूप करता आमी महिलांक, तुका एक एपीजमेंट करपाच्यो वेगवेगळ्यो स्किमी दिता. पूण आज महिला कितें जाय जी आज प्रत्येक क्षेत्रांत रात दिसाची काम करता. आमी खूप पळयता की आज जे कॉल सेंटर्स आसा थंय महिला रातच्यो काम करता, तांचेर अत्याचार जाता. तर हे खंय तरी थांबपाक जाय आणि ते थांबोवंक जाय जाल्यार ह्या सरकारान महिलांक खास सुरक्षा दिवप आणि कायद्यान बदल घडून हाडप हे अत्यंत गरजेचें आसा. आणि ते जे आज अत्याचार जाला ताका बेगीनच्या बेगीन ते कोण दोशी आसा ताका धरून ताका कठोर अशी शिक्षा जावपा जाय. ते एक उदाहरण जातलें की आनी खंयच्याच मनशाक अशी वायट घटना, वायट कृत्य करपाचें एक हें जावचें ना. तर अशें ह्या अत्याचार आमच्या गोंयांनी महिलांचेर आज पावलो पावली अत्याचार जाता. थोडे अत्याचार असे उघड जाता, थोडे अत्याचार उघड जायना. असो अत्याचार जावप त्या आवय बापायचेर कितें जालां आसतलें हें दुःख आमी सांगपाक सुद्दां शकनात. आनी आमी सांगपाक सोदता की गव्हर्नमेंटाक कितें तरी रूल करात. तुम्ही म्हणटात बेटी बचाओ बेटी पढाओ. आमी जेन्ना भुरग्यांक शिकयतात तेन्ना आमकां एक भंय जाता की जॉबाक वता आसतना ताजेर जर अत्याचार जालो जाल्यार ताका कोण सांबाळटलो. आज तुम्ही म्हणटा भुरग्यांक शिकयात, दादले आनी बायलो बरोबर आसात अशें म्हणटा आसतना तुम्ही बायलांक प्रोटेक्शन कशें दिनात. आज भुरगीं शिकतात, आमोरेचेर घरा येना, रातची येना. Every day we hear about these cases. Okay, this is not the first time. This had happened during Nirbhaya also. I was in 7th standard when Nirbhaya case had happened, and I wanted to know what is happening. I couldn't even understand what it was exactly. But I asked my brother. I asked him, and he told me everything. He told me everything. He was like, "This is what has happened." And from that time, I was like, "Okay, is this what happens? Is this normal? This might happen to me one day." You know, and I am in medical profession. When I used to go for work. We have 2-3 shifts. Okay, I was in pharma industry. We have 2-3 shifts as well. So I want to ask people, like, is this fair? Because when such incidents happen, parents are scared to send their daughters out to work. They are losing out on opportunities that they deserve to have. We are going 10 years backward instead of moving forward. Okay, we are going back in time where women were not allowed to do these things. How is that fair? Every time I'm stepping out of the house, I have to think twice about what I'm wearing. Whether it is provocative, whether it is revealing, whether I'm going to be eve-teased. How is that fair? If a guy doesn't have to think twice about what he's wearing and whether he's going to come back home safely, why does a woman have to be scared so much to move out in her own state, in her own town? Every time, it's not even like when you're moving out at night, even during the day.
Women are scared to roam in public spaces. They are scared to roam in buses. I have friends who don't move. Their parents don't allow them to move in public transport because of these things. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.